सगळ्यांक आयची पत्रकार परिषदेत सगळ्यांक काणकोण गोयकार एनजीओच्या नावान तुमचे स्वागत करता। आयची प्रेस कॉन्फरन्स जी आमकां घेवपाक पडली हेजे फाटल्यान कारण की जी कालची दोन दिसांक तुमच्या माध्यमांतल्यान आमकां कळून येयलें की काणकोणचे कांय उदरगतीचे प्रोजेक्ट काणकोणांत आमगेल्या येवपाचे आसात। ते उदरगतीच्या प्रोजेक्टाचेर एक दोन सोडले जाल्यार आमकां हेर सगळे जे प्रोजेक्ट आसात ताका आमी वेलकम करतात। आनी ते दोन प्रोजेक्ट म्हणल्यार अशे की जे काणकोणची जी आतां सद्याक जी प्रेजेंट मुन्सिपल बिल्डींग आसा ती बिल्डींग ही पुर्तुगेज एरा म्हणल्यार पुर्तुगेज टायमा वयली बिल्डींग आनी ती हॅरिटेज बिल्डींग। ही हॅरिटेज बिल्डींग जेन्ना मोडून तेजेर पुरतून एक न्यू बिल्डींग बांदप हें आमकां योग्य दिसलें ना। हाचो आमी विरोधूय म्हणपाक शकनाय पूण एक सजेशन दिवपा खातीर ही काणकोण मुन्सिपल ती सजेशन दिवपा खातीर आयज हें आमगेलें प्रेस कॉन्फरन्स आमी तुमकां सगळ्यांक आपयले। हेजी विस्तार म्हायती दिवपाक जे हॅरिटेज जे आमगेले काणकोणांत जे जागे आनी बिल्डींग आसा तेजी आमी थोडी म्हायती जो हिस्टोरियन आमचो गोंयचो हिस्टोरियन आसा प्रजाल सकारदंडे हेका आमी मेळोन हेजी विस्तार म्हायती दोन वर्सां पयलीं आमी हेजी म्हायती ते कडच्यान घेयिल्ली। त्या हितूंतल्यान तेणें आमकां काणकोणच्यो एक दवरणें जें नगरशें जें पुर्तुगेज टायमार दवरणी म्हूण जें पळय एक त्या फातराचें जें पळय एक हें करून आसा तें एक तेणें आमकां दाखयल्लें। ही बिल्डींगे एक दाखयल्ली आनी हेजे पयली ज्यो बिल्डींग आसल्यो त्यो मोडूनय गेल्यो पूण ही एक बिल्डींग हिस्टोरीक आनी श्री मल्लिकार्जून विद्यालय हायस्कूल म्हळ्यार जें सेंट प्रमोतर तें इस्त्रेस हांव म्हूण जें पळय एक आमगे एक इस्कॉल आसा तें एक हॅरिटेज एक हितूं येता म्हूण तेणें आमकां स्पश्ट करून दिल्लें। तेन्ना ह्या माध्यमांतल्यान आमी काणकोण नगरपालिका मुन्सिपाल्टी एक अपील करपाक शकताय की सोदताय की ही जी पळय बिल्डींग आसा हॅरिटेज बिल्डींग आसा त्यो नेमक्यो काणकोणांत एज पर हिस्टोरियन फक्त दोन उरले म्हणटरी त्यो तुमी मोडना आसतना ती बिल्डींग बऱ्या पैकी तेजें स्ट्रक्चर आसा तें बरें आसा ती मोडना आसतना रिस्टोर करून रेनोवेट करून समज ते थोड्या पयशां भितर समज हें केलें न्हू जाल्यार म्हाका दिसता की आनी एक 50 वर्सां त्या बिल्डींगेच कांयच जावपा ना अशें आमकां दिसता। हेजी फुडली डिटेल तेजी जें आसा की काणकोणाक कितली बिल्डींग जाल्यो कश्यो जाल्यो त्यो कश्यो ऑक्युपाय जाताय आनी कितली पासून तेजी उपयोग जाता हेजी विस्तार म्हायती आमच्या एनजीओचे जनरल सेक्रेटरी विकास भगता। काणकोणाक पयलीं आमचें एक हॉस्पिटल आसलें जेका आमी हेल्थ सेंटर आसलें तें नवीन जातकीर फाटल्यान जें आसा आतां पन्ने ताजो आतां म्हाका दिसता कोविडाक लागून थोडोफार उपयोग जाला बाकीचें तें तशेंच पडून आसा ताजो कांयच उपयोग जायना। दुसरें एग्रीकल्चर आतां नवीन बिल्डींग बांदपाची आहा म्हणजे एग्रीकल्चर जें आतां करंट मामलेदार बिल्डींगे आसा तो जागो खाली उरतलो। नवीन मार्केट केला तुमी पळयलें आसतलें फ्रुट्स मार्केट जावं वेजिटेबल मार्केट केला वयलो जो भाग आसा तो तसो पुरायपणान बंद आसा आनी ताजो उपयोग खऱ्या अर्थान जायत ना। कितलेशेच लाख अशे पयशे मोडून ती बिल्डींग बांदली तेजे मेंटेनन्स सोडूनच दिया तुमी वचून जर थंय पळयत जायत जर नवीन बिल्डींग कोण म्हणचो ना। त्याच बरोबर फीश मार्केट जें आसा त्या फीश मार्केटांत हें मोडून 3.5 कोटी खर्च करून नवीन बांदपाक सोदता आनी बांदल्यार म्हाका दिसता 15 वर्सां सुद्दां जाली नाय। आतां प्रत्येक वेळार तुमी नवीन बिल्डींग बांदप आनी ती मोडप आनी नवीन बांदप हें म्हाका कळना म्हणजे लोकांल्या पयशांचो कशे पद्दतीन तुमी नाशाडी करतात। उदाहरणाक एक बिल्डींगेक तुमी उजो लागलो म्हणल्यार ती बिल्डींग बंद मोडली उडयली त्या बिल्डींगेक विचार जाला आतां मोडली तशीच आसा। फीश मार्केट आसा म्हाजी आमी अभ्यास केल्ल्या प्रमाणे तेका 3.5 कोटी नवीन बांदचे पेक्षा
ती रिनोवेट जर केली जाल्यार 10 ते 20 लाखां भितर जाता. म्हणजे जवळजवळ कितलेशेच 1.5 ते 3 म्हणजे 3 कोटी सुमार सरकाराच्या नांगा म्हणजे मुन्सिपालिटीच्यान सालवार करपाक जाता. आमचे जे बिल्डींग आता ते मोडपाक सोडटात म्हणजे 10 फावटी काणकोणची नगरपालिका आसा ती जर पळयली जायत ती कितलीशीच वॉर्ड आसा ती योग्य पद्दतीन त्याचो उपयोगच जायना. थोडे कडेन ट्यूबलायटी भरून दवरला थोडे कडेन नाल्ल बंद दवरला. ती जर आसा तशीच रिनोवेट केली म्हणजे आमी कितें म्हणटा रिस्टोर केली. आनी हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान सीएमसी सांगपाक सोदतां जर सीएमसीक जर दिसता की आमची मदत जाय जाल्यार आमी कशे पद्दतीन आर्किटेक्ट आमचे कडेन बरे आर्किटेक्ट आसाय आमी फुकट विदाउट एनी कन्सल्टन्सी फी घेनासतना ती कशे पद्दतीन कमी पैशां भितर जावपाक शकता म्हणजे सदर 2 कोटी भितर जाता परत ते 8 कोटी नगरपालिकेचे दुसरे कडेन उपयोग करपाक शकतात. आमकां सद्याक गरज आसा ती एसटीपी प्लांटाची सामकी अत्यंत गरज आसा. जे काणकोण आसा ते काणकोण निवळ दवरपाचे आनी कसलीच घाण नासतना कर दवरतलो जाल्यार एसटीपी प्लांटाची सामकी कारण आमी अर्बन एरियेक पडटात सामकी गरज आसा. मुन्सिपालिटीन ताजेर लक्ष दिवचे ते पयशे थंय एसटीपी प्लांट बांदपा खातीर उपयोग करचो. आमकां सायकलींग करपा खातीर फुटपाथ ना ती फुटपाथ किंवां वॉकिंग करपा खातीर फुटपाथ ज्या जाग्याचे शक्य आसा थंय नगरपालिकेन लक्ष घालचे. जेन्ना नगरपालिका निवडून आयली म्हणजे 2015 खरें म्हळ्यार 10 कौन्सिलरांनी एका जाग्यार बसपाक जाल्ले आनी आमी फाटल्या 5 वर्सां खातीर कितें करतले हाजेर एक प्लॅनिंग जावपाक जाल्लो. अकॉर्डिंगली त्या प्लॅनिंगा प्रमाण तें जावपाक जाल्लें तशें नगरपालिकेन खंयच केलें ना. आतां ही जी ह्याच फाल्यां जें पळय तें इनॉग्रेशन करपाक ती 2012 म्हाका दिसता पयली आमच्या स्वर्गेस्त फ्रांसीस डिसोजाच्या हेणी येवन तें केल्लें आसा. ती मागीर आमी एप्लिकेशनय केल्लें की ती बिल्डींग म्हणून आसतना रिस्टोर करची म्हणून आर्किव एन्ड आर्कोलॉजी डिपार्टमेंटाकय आमी लॅटर केल्लें आसा. मागीर ताजे नंतर तें बंद जाल्लें. आतां खंय तरी म्हाका दिसता इलेक्शन जवळ पावलां नगरपालिका कितें तरी काम करता हें दाखोवपा खातीर जर तुमी करतात लोकांनी पयशांची नाचाटी जाल्यार तें योग्य न्ही. तशें जावपाक जायना. लोकांक शेवटाक हे टॅक्स पेयरांतले पयशे ते योग्य पद्दतीन योग्य प्रमाणान आनी योग्य वाटेर यूज जावपाक जाय. परस्पर हे जे निर्णय घेतलात आमकां बरोबर दिसना म्हणून आमी परत एकदां तांचे कडेन मागतात की तुमी आमची मदत घेयात. आमी कशे पद्दतीन ती रिस्टोर करपाक जाता आनी कशे पद्दतीन कमी पयशां भितर जाता तें आमी तांकां दाखोवन दिता. म्हणजे पावर पॉयंट प्रेजेंटेशन कशी बिल्डींग आसतली सुंदर करपाक जाता वयर फ्लोर यूज करपाक जाता सुंदर पद्दतीन आसा त्या पद्दतीन करपाक जाता. विनाकारण मोडप आनी व्हायट एलिफंट पूण करप आनी दवरप हें योग्य न्ही. एक उदाहरण दिता तुमी आमकां सांगलें सिंगापूरच्या पद्दतीन आमी बस स्टँड बांदलो म्हणून त्या बस स्टँडाचें मेंटेनन्स जायना करून चुट्ट घालपाक पडलें आनी मागीर ताका पत्र घालपाक पडलें. अशें जर दर वेळाचे तुमी सरकारी पयशे जावं लोकांले पयशे जर नाशाडी करून व्हायट एलिफंट मग धवो हत्ती बांदून मागीर तेजी मेंटेनन्स जायनासतना करप मुन्सिपालिटीन हेजेर 10 फावटी विचार करचो अशें आमी ताका लागून स्पेशली म्हणजे हे प्रेस कॉन्फरन्स घेवपा फाटलें आमचें इंटेन्शन तेंच आसलें की आमी विरोध करनात उदरगत जाय पूण पयशांची नासाडी करून नाका आसली उदरगत आमकां नाका न्ही. खंयच्याच काणकोणकारांक ती नाका. पोर्तुगालीन जी आसा आमचे कडेन आनी कांय ना तशें तुमी बांदलेले 10 वर्सां म्हळ्यार 10 किंवा 15 वर्सां वयर बिल्डींग चलना आनी ही 100 वर्सां फाटली तेजे नंतर ती हॅरिटेज जाली ती बिल्डींग तूं मोडून थंय नवीन बिल्डींग बांदपाक कोणाक कावन्सिलराक कॅबिनां व्हायस चॅरमॅनाक कॅबिनां कित्याक जाय. काम करणारो मनीस जर खरेंच जर तुमकां काम करपाक येद्याशा रुमा भितर काम करपाक जाता आसा तो जागो तुमी सारकोच उपाय केलो ना नाल्ल बोल्लाय ट्यूबलायटी बंद दवरलाय तो जागो तुमी यूज करचो. परत हेजेर तुमी त्या ह्या निर्णयाचे बाकीच्या तुमचे बाकीचे ज्यो तुमी कितें करपाक डायजेस्ट जावं कचऱ्याची समस्या जी आसा तेजेर तुमचे कितें खर्च करपाक ताजेर आमचो विरोध ना पूण हाजेर आमचें कांय सजेशन आसा की मुन्सिपालिटीन नगरपालिकेन हाजेर विचार करचो म्हणून रिस्टोर करप आसा तीच रिस्टोर करप आनी ताका कमी प्रमाणान जे 10 कोटीचो खर्च जावपाक आसा तो 10 कोटीचो खर्च 1.5 ते 2 कोटी भितर हाडप 8 कोटी सेव करप आनी जी काणकोणाक जी बेजीक जी पळय आमकां ज्यो हेजे प्रोजेक्टांची गरज आसा जे विकासान सांगलां ती फुटपाथ जावं वॉकिंग ट्रॅक जावं आनी एक जो पळय सामको जो नॅसेसिटी म्हळ्यार गरजेचो नीड ऑफ द आवर जो पळय प्रोजेक्ट आसा तो
आमकां काणकोणाक हे पयशां भितर म्हाका दिसता की हे 8 कोटी समज सेव केले जाले जाल्यार काणकोणाक एक बऱ्या पैकी STP प्लांट जो आमचे मुन्सिपल एरियाक जी कवर करपाचो हो प्रोजेक्ट त्या पयशां भितर येवपाक शकता. आनी जी पळय काणकोणाक जी पळय ग्रावंड वॉटर जें कंटमिनेशन आनी जें पळय पॉल्यूट जावपाची जी पळय सुरवात जाल्या ती कंट्रोल करून ते आमच्यांनी ते वॉटर कंटमिनेशन जे सीवेजी लागून जे उदो पाड जाता तो थांबोवपाचो थांबोवन हो सीवेज ट्रिटमेंटाचो प्रोजेक्ट येयलो जाल्यार तो बंद जावपाचें म्हाका दिसता भरपूर गरजेचें चड गरजेचें. आमी पयलीं सांगिल्ल्या कोतान जो गोंयचो आमचे हिस्टोरियन प्रजाल सकरदंडी ताका कडच्यान आमी आमचें ओरल कन्वर्सेशन जाल्लें ताका आमी आपयन हाडलो आनी ताणें आमकां की काणकोणाक जें कितें जें पुर्तुगेज टायमा वयली बिल्डींग्यो आनी ताणें आमकां सरासर म्हायती दिली त्या हितून ताणें आमकां सांगिल्लें दीस हे जो पळय मुन्सिपाल्टी जी पळय बिल्डींग आसा आनीक सद्या तरी आतां दोन आपणां दिश्टी पडटा की श्री मल्लिकार्जून विद्यालय हायस्कूल आनीक मुन्सिपाल्टी बिल्डींग जी आतां जी पळय हें केल्या त्यो दोन ह्यो हॅरिटेज बिल्डींग ह्यो काणकोणाक आसा अशें म्हूण ताणें आमकां सांगिल्लें जें ओरत सांगिल्लें. हय तें म्हणटा जाल्यार तेंच जालें हय तो आमी वेरीफाय आमी वेरीफाय करतले आनी ज्यो समज एका ज्यो RTI ज्यो पळय जे कितें म्हायती आमकां जाय त्यो RTI मागून आमी तेंकडच्यान ती म्हायती घेतले. हितून इतलें क्लियर आमकां करपाक जाय की ह्या हितूंक आमचे पर्सनल कोणाचेर कांयच ना. कौन्सील काणकोण मुन्सिपाल्टी ही काणकोणकारांची त्या मुन्सिपाल्टी भितर समज कितें समज समज ना जाणून समज चुकीचे निर्णय समज कोणें घेवपाक घेताय आनी घेवपाक घेतले जाले जाल्यार आमकां तांकां सजेशन दिवपाचो हो आमचो काणकोण मुन्सिपाल्टीचे आमी रावपी हो आमचो अधिकार जावन आसा आनी तांकां सजमयन पटोवन एकमेका फुड्यान बसोन डिस्कस करून तोय समज तेजे बरें बसोन समज आमी डिस्कस करपाक समज तांकां जाय जाले जाल्यार हेज्या बर कितें जावपाक शकता जाले जाल्यार आमी सामकी उदार मनान तेंचे बरोबर बसोन आमी हें करपाक रेडी आसात. आनी ह्या हितूंतल्यान आमकां एक अपील करपाक सोदताय की जो काणकोणचो आमदार युजिदोर फेर्नांडीस तेणें ह्या हितूंक लक्ष घालचें ह्या प्रोजेक्टाचेर. आमी ताका आतां हेजे फुडें मेळटले की आमगे जे पळय कितें आमगे मनां जे पळय कितें आमचे विचार आसाय ह्या प्रोजेक्टाक हेज्या बरें कितें काणकोणा हें कमी प्रमाणें तें रिस्टोर करून जें पळय कितें करपाक जाय ते सगळे आमचे विचार आमी तेजी फुड्या मांडपाची आमगेली तयारी आसा. आनी आमी जाणा ते करून तांचो फाली जो पळय तो फावंडेशन स्टोन जो पळय फाली घालपाक UD मिनिस्टर काणकोणा येवपाक आसा आमी तेकाय फाली मेळटले आनी आमी तेका आमगेलो आमगेलें सजेशन आमी तेका फाली आमगे हितूंतल्यान मार्फत आमी तेकाय ते कडेन उलयतले आनी तेकाय आमगेले विचार आमी तेजे फुड्या मांडटले. ह्या हितून समज फुडली स्टेप घेयली ना तेज कोतान समज ती पुर्तुगेजाराची बिल्डींग समज सदी तांकां दिसता की ती दवरपा नाका आनी आमकां समज ती दवरपा दिसून समज तेजी स्ट्रेंथ हें तें सगळें समज चॅक करून दिसता न्हू जालें जाल्यार आमकां खंय तरी कायद्याची बाजू म्हणल्यार कोर्टां वचून कित तरी तेजेर हें करपाची आमगेली फुडली तयारी आसतली. फस्ट आमकां एमिकेबल सोल्युशन म्हळ्यार कितें खंय तरी बसोन आमी हेचो एक बरो निर्णय काडपाचो आमी प्रयत्न करतले आनी समज तितूंतल्यान आमी समज कांय मेळना जाल्यार काणकोणच्या बऱ्या वाटेचे उदरगतीन वचपाचे तयारेक लागून समज आमकां कोर्टां वचपाक पडलें जाल्यारूय आमगे कोर्टां वचपाची आमी फुडली विचार आमी करपाक शकताय. आतां फावंडेशन स्टोन घालताय न्ही टेंडर जालें ना वर्क ऑर्डर ना कांयच प्रोसिजर नासतना परस्पर म्हाका ह्या गजालीचें अजाप दिसता की कांयच जावप ना काम आनी फक्त फावंडेशन स्टोन घालून दवरप. ह्या बिल्डींगे पयलीं फावंडेशन स्टोन घायलो मागीर ते कितें तरी टॅक्निकल ह्यो सगळ्यो गजाली आमी सांगला त्यो आयल्यो उरले आतां परत त्याच बिल्डींगेचे फावंडेशन लोकां मूर्ख करता काय कितें म्हाकाय समजना न्ही. आमकां इतलेंच मागणें आसा की तुमी ती रिस्टोर करया जाय जाल्यार आमी आर्किटेक्ट आमचो हाडटा आमकां कन्सल्टन्सी फी नाका आनी आमी बऱ्यापैकी ती प्रेजेंटेशन तुमकांय दाखयता आमी पत्रकार येना तें लोकां मेरेन पावोवपा खातीर दाखयता कशें आसतलें कितें आसतलें बरी पद्दतीन करप कमी पयशां भितर जातलें
10 कोटी खर्च करची पेक्षा जब 2 कोटी जाता जाल्यार स्वाभाविक नगरपालिकेन ताजेर विचार करपाक जाय। आनी ह्या हितूंतल्यान तुमच्याच हितूंतल्यान एका पॉलिटिकल वडोवन येवपा जायना आनी आमचे मदें की हो तेका लागून अपोज करता हाका लागून अपोज करता हेतूंक एक आमी स्पश्ट करपाक जाता की आमकां खंयच्या हितूंतल्यान जे फुडली जे एनआरएन जे मुन्सिपाल्टी जें इलेक्शन आसा त्या हितूंक आमकां आमगे एकूच मागणी की लोकांक जे काणकोणचे बर चिंतून काणकोणची उदरगत करपाचे ह्या मनशाक इलेक्ट करून दिवचे काणकोण मुन्सिपाल्टीचे आमकां तरी पर्सनल हितूंक आमकां तरी कोणाकच पॉलिटिकल इंट्रस्ट ना कॉन्टेस्ट एनी इलेक्शन मुन्सिपाल्टी इलेक्शन हितूंक आमगे तरी एज अ मेंबर ऑफ गोंयकार एनजीओ आमगे कोणालोच खंयचो पॉलिटिकल हितूंत एक्सपेक्ट ना। आमकां फक्त जाय कितें की आमकां पयलीं बेजीक आसा तें दिये आमी बिल्डिंग्यो वायट एलिफंट उबी करून तेजो दुरुपयोग जावन तेजी झिरो इनकम येवन शेवट पयशे आमगेले टॅक्स पेयराले टॅक्स आमी फारीक करतात पयशे आमगेले तेजो समज दुरुपयोग जावन समज ते तशे पडंग उरता। आतां काणकोणांत कितलेशीं बिल्डिंगां झिरो इनकम नासतना कितलेशीं बिल्डींग पडोन आसाय आनी परतून आमी आनी एक वायट एलिफंट उबो करप हें कशें जाता जायना तशें जावपाक जायना। कितें आसा तेजो फुडलें बरें आतां समज तुमकां दिसतालें समज की तेणी प्रोपर स्टडी करनासतना की फीश मार्केट जें पळय आसा न्हू जो इनवेस्टमेंट जो फीश मार्केटाचो पळय तेणें केलो 15 वर्सां पयलीं एक बिल्डिंगेचें आवीश फक्त 15 वर्सां तें परतून मोडप म्हणटकच तुमी जे कळ्ळे पयलीं 15 वर्सां जे कोण पळय मुन्सिपाल्टी रूल करताले तेंगे प्रोपर प्लॅनिंग नासतना तेणी हें केल्लें आनी हेंय फुडें तशें जाता काय कितें बिल्डिंग्यो बांदप ह्यो सोंप्यो आनी चड करून हे पेंडेमीक टायमार जो पळय आसा न्हू आमी एज अ कौन्सील जावं एज अ गव्हर्मेंट आमी सामको विचार करून एक एक रुपय मोडपाचो ही पाळी आमचेर सद्याक येयलो आसा। त्या टायमार समज आमी वायट एलिफंट बांदून बांदून समज पयशे हे करपाक लागले जाल्यार आमची परिस्थिती कितें जातली हय की ते बिल्डिंगेन झिरो इनकम आसलो म्हणजे ते कांय कमर्शियल हे नासलो तेका आजची बिल्डींग जे काटे पळय तेका कमर्शियल इम्पॉर्टंट आसा शॉप्स आसूं ते कितें आमकां इनकम येवपाची हे आसा प्रोविजन सायडी हय हांव कितें म्हणटा हे आमकां जाय पूण केन्ना जाय आमकां बेजीक आसा ते पयली आहे एस टी पी प्लांट पयली आहे वॉकिंग ट्रॅक पयली आहे पाथवेज पयली आहे ह्यो बेजीक आहाय त्यो पयली आमकां दिया न्हू ना बायो डायजेस्टर आनी एस टी पी प्लांट इज टोटली दोन डिफरंट हे जाले आमकां तो जायच आमकां ताजो विरोध ना आयज सामको तो जायच आमकां कितें सांगता ही आतां ग्रावंड वॉटर तुमी जाणा की चड पयस वचपाक गेले जाल्यार म्हादयी समज बंद समज जाली अशी सामकी जाल्ल्यांक आसा ती बंद जाली ना जाल्यार आमकां गोंयकारांचेर उदकाक पातीचेर जावपाची पाळी येतली तेतूंत समज आमगेलें ग्रावंड वॉटर समज कॉन्टिमिनेट सिवेजी लागून समज पाड जालें जाल्यार आमकां उदक पिवपाक त्रास जातले आमी जमनी जें उदक आसा तें समज सिवेज वचून समज पाड जाता जाल्यार तें एस टी पी प्लांट बांदून समज तो आमी समज क्लियर जावपाक शकता जमनी आमगे सेफ जावप जमनी उदक सेफ जावपाक शकता जाल्यार खंयचें वता न्ही तें हांव कितें म्हणटा आमकां जाय सगलें आमी पयली आसा ते पयली दिया हे प्रोजेक्ट येवन दुसरो इनकम जर म्हणटा न्हू मुन्सिपाल्टी कडेन आनी कितलेशेच ऑप्शन आसा आपले इनकम वाडोवपाक जाता बिल्डींग बांदूनच जर इनकम येता म्हणटा जाल्यार ती चुकीची धारणा आतां तेंचे ऑपोजीटच मुन्सिपाल्टीचे ऑपोजीटच आसा त्या शॉपांचे कितें कात ते तुमकां बऱ्यापैकी खबर आसा भाडी कितली पे करता आनी एक्चुअल भाडी कोण कितल्यांक घेता तें सगळें खबर आसा म्हणजे लोकांक इनकमा खातीर आपूण करता ही चुकीची धारणा आमची एकूच मागणी आसा ती बिल्डींग आसा तशी रिस्टोर करून सकाळी शॉपांय करूंक जाता बऱ्या पैकी आनी वयर तांकां ऑफीस करूं जाता बऱ्या पैकी कमी पयशां भितर तेंकां जर जाय जाल्यार बसोन करून हांव उलोवपाक जाता मोडूनच करपाक जाय अशें ना आतां तुमचें सजेशन दिवप हांव म्हणटा हे ओपोज कोता पूण सजेशन दिवप
ना म्हाका दिसता की लेट अशें जावपाक शकना कित्याक तेंगे आजून रिटेंडर करप हो प्रोसेस फुडें व्हरप ना फुडें व्हरप हें तेंचेर अवलंबून आसा कावन्सिलाचेर अवलंबून आसा आनी म्हाका दिसता एज पर हय पूण दुसरें कितें जालां आतां म्हाका दिसता आनी थोड्या दिसांनी कावन्सील हें डिजॉल्व जातलें आनी थोडे टायमाक एक आठवडो कित तरी उरला एडमिनिस्ट्रेशन लागतलें न्यू कावन्सील येतलें म्हणजे हें कित्याक लागून तुमी करतात हो एक प्रश्न चिन्ह निर्माण जातलें आमचे दोळ्या मुखार आनी म्हाका दिसता तेन्नाय तो फावंडेशन स्टोन घायलो तो इलेक्शन आसा ह्या खातीरच करतात तुमकां ना आमी तशें म्हणनाय म्हणनाय पूण पळयल्यार तशेंच विचार दिसता बरें काम समज जातालें आनी त्या समज इलेक्शना पयलीं सुमार पयलीं सुद्दां डिसिजन जातालें जाल्यार आमकां सांगलां की आमकां हेर बाकीचे जे पळय प्रकल्प येवपा आसा तेजेर आमगेलो एब्सोल्युटली ओपोज ना ह्या हितूंत आमगेलो ओपोज अशें आमी म्हणनाय पूण आमगेलें आमी हेका एक बरें सजेशन दिवपाक सोदताय आमी तेंकां बरें सजेशन दिवपाक सोदताय की अशें केलें जाल्यार पयशेय सेव जातले आनी बऱ्या पैकी जी पळय आमगे हॅरिटेज बिल्डींग आसा ती रिस्टोर जातली आनी आमगे फुडली पिडीगेक एक ओल्ड हॅरिटेज बिल्डींग पळोवपाक जी काणकोणा जी आयडेंटिटी आसा ती पळोवपाक मेळटली दोन दोन टू ग्रोव त्या बिल्डींगेक यूज करपाक जाय आतां तेंकां एक पयस करपाक पडना ओल्ड आयडिया सेमी पळय आसा पळय तितूंतल्यान त्या स्किमी हांडल ते भितर पयस घेतलो त्या प्रोजेक्टाक पळय ती 10 ग्रोव इट इज एन वीथ दॅट जी एस टी लेवन ग्रोव म्युनिसिपाल्टी आतां पळय कितल्योश्यो वेहिकल घेता पयली वेहिकल आसा त्यो तश्यो फाटल्यान पडून आसा खंय तर दिसता म्युनिसिपाल्टी खुबदां चुकीचे निर्णय घेता म्हाका दिसता निवडून येतकीर 10 जाणांनी एकठांय बसून ताजेर आपूण 5 वर्सां कितें करतले हाजेर तेंकां केन्नाय जायना प्लॅनिंगच जायना